बेथलेमा शहरात गोरवाच्या गोट्यात जल्मलास आमको सोडवंदा मोरीची द्वारी आयला संसारी राया सोराय कर्या नमस्कार नामन बाळुका कर्या बडव्याचे गया नामन तारुका गाव्या गीता उल्हासा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. मोगाळ भाव भयणीनो, आज आम्ही सांजुवांचे स्मरण करता. सांजुवांव जेजूच्या शिसांपैकी एकलो. तो जेजूच्या मोगाचो शिसांव नासलो. जेजूच्या जिवितांत प्रमुख घटना घडिल्ल्या वेळार जुवांव थंयसर आसलो. जेजू रुपांतर जावच्या वेळी जुवांव आसलो. जेजू कुर्सार उमकाळतना कुर्साच्या मुळांत मोरये सांगता जुवांव आसलो. तेन्ना आसतना पेद्रू सांगता जेजूची समाधी जेजू निखिल्ल्या जाग्याक भेट दिवच्या वेळार पेद्रू सांगता ताणें भेट दिल्ल्या वेळार आनी थंयसर जेजू थंयसर तांकां दिसूंक ना. तवळ जेजू पुनर्जीवन जाला म्हणून सत म्हणून तें प्रकट केल्लो जुवांव जावन आसलो. आनी अशें जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक तो साक्षी जालो. आनी ताणें दिल्लें वर्तें दिर्वें संवसाराक जावन आसा ताणें बरयल्लो वांजेल. हे वांजेलाचो उद्देश तो सांगता. हाचे मारिफात सर्वांनी जेजूको आपलो सोडवंत ओळखून घेवन देवाचो पूत म्हूण सत मानून ससनाचें जिवीत जोडी जाय म्हणून. तर आज आमी सांजुवांवको मान करता आसतना ताणें बरयल्लो तो वांजेल वाचून ताचेर नियाळून जेजूचेर पात येवन विश्वास दवरून आनी ताच्या शिकवण्या प्रमाणे जिवन ससनाचें जिवीत आमकां फावो जावं ही कृपा आमी मागया. हे मिसाचें बलिदान आमी पवित्रपणी भेटोवच्या खातीर आमची पातकां आमी ओळखून देवा लागचें बोगसाणें मागून आमी म्हणुया. हांव पातकी सर पवित्र देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनाचो थोडो उसरून वाडोद आनी बरें सोडून हांवें जायतीं बदकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पुसुबेगे सजा समकां मरी सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरीसपुरा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदार्थी आमची खाकूट करून आनी आमची पातकां बोगसोन आमकां ससनाच्या जिविता पावों. आमेन. Somyaka klutka, Somyaka klutka, Kristaka klutka, Kristaka klutka. Somyaka klutka, Somyaka klutka. देवाकू सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया सर्वद्वेदार देवा बापा
आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिवसा, तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वखता. सौम्य जेसू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्यास पुता सौम्य देवा, देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकळूत तू बापाच्या उज्यात बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्र सांगती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता, एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. ससनाच्या देवा आमच्या बापा, तुझ्या ससनीक शब्दा मोगाच्या जे पुता जेजूची आमकां वळख दिवंक ह्या गुटाचो पडदो बगेवून जुवा वरवीं तुवें उबारलोय. जे सथ तुज्या दमदुतान अप्रोब उतरांनी आमकां उगडापे केले, ते मनान घेवंक आनी काळजांत बाळगून दवरूंक आमकां करपाची. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी रातभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांजू आमच्या पयल्या पत्राचो आरंभ. मोगाच्यानो आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता. तो आरंभातावन आशिल्लो, तो आमी आयकला, आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला. वय आमी ते पळोवन आमच्या हातांनी आपडला. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले ते आमी देखले. पयले बापा सवे आशिल्ले आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्ले ते ससनाचे जिवीत आमी साक्ष दिवंक तुमकां परगडता. बापा आनी पुता जेजू क्रिस्तातय आमकां एकवटायल्ल्या जिवितांत तुमी भागीदार जावच्याक कितें आमी देखला आनी आयकला ते तुमकां आमी परगट करता. तुमचो संतोष भरपूर जावच्याक हे आमी बरयता. देवाचें उतार हें. देवाचें उडोवकार. श्लोक. तुमी नितिवंतानो सर्वेस्परातय संतोष भरीत जाया. तुमी नितिवंतानो सर्वेस्परातय संतोष भरीत जाया. सर्वेस्पर राजवट चलयता पृथ्वी उल्लासूं. दर्या कारावळीचे गांव आनंद भोगू. कुपां आनी काळोख वाचतात, तांचे भोंवती न्यायनीत ताच्या सिंहासनाची बुन्याद. तुमी नितिवंतानो सर्वेस्परातय संतोष भरीत जाया. सगळ्या संवसाराच्या धन्या मुखार, वय सर्वेस्परा मुखार पर्वत मेणा बरीक काडतात. मळब ताचे नितिवंतपण परगडता. स जनांगा देखतात ताची महिमा. तुमी नितिवंतानो सर्वेस्परातय संतोष भरीत जाया. नितिवंतांक उजवाड, धर्मवंतांक संतोष उदेला. तुमी नितिवंतानो सर्वेस्परातय संतोष भरीत जाया. ताच्या पवित्र नावाची स्तुती करा. तुमी नितिवंतानो सर्वेस्परातय संतोष भरीत जाया. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia.
आमी तुका वाकणटाव देवा, तूं आमचो सर्वेस्पर म्हूण वळखताव. दर दुतांचो आनंद बरी जमो, तुका वर्णिता सर्वेस्परा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. जुवांप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. तो वळून मागदलाची मरी, सिमोन पेद्रू आनी जेजूक मोगासो जावन आशिल्ल्या शिसा लागीं धांवून येवन म्हणाली, सुम्याक फोंडांतलो खाण व्हेला आनी ताका खंय दवरला म्हूण आमी नेनाव. तेदवां पेद्रू आनी तो आनी एकलो शिस सामादे सरशी बायसन गेले. ते दोगी धांवत गेले, पूण तो आनी एकलो शिस पेद्रू प्रास बेगीन पावलो. ताणें भगवण तीर्ण पळयतना दरणीर पडलेलीं सनाचीं वस्त्रां ताका दिसलीं, पूण तो भितर गेलो ना. ताच्या फाटल्यान सिमोन पेद्रू येवन शिदा समाधी भितर रिगलो. थंय ताणें धरणीर आसलेलीं सनाचीं वस्त्रां देखलीं, पूण जेजूच्या मस्तकाक रेवडायलेलो तुवालो त्या सनाच्या वस्त्रां सांगता नासतना वरे विंगड दवरलेलो ताका दिसलो. तेदवान समाधे चडशें पयलें पावलोलो तो आनी एक शिसी भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सट मारलें. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्त. Vedi sărșiva paietă, अर्पणं चे करता. स्वीकार तू कर्म परता, बेसांव तुझे मागता. सर्वेस्पर तू आमचो रसनार सस्वेसो. Decreta undo goanso, gurtam chawabraso. Jesuच्या पवित्र कडीन बदलून दी जिवीत काणसावून. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या त्या पवित्र सभेच्या नांवान सर्वेस्पर मानून घे. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या कुर्सामुळे उबो रावन आनी ताचे विदलले काळीस पळयवन बागेवून जुवांव तुजो अपरिमीत मोग वळखूंक पावलो. आनी त्या मोगाक ताणें विश्वासीपणान साक्षी दिली. जेजूच्या कुर्सा मरणाच्या बलिदानांत भक्तीन वांटो घेवन आमी तुजो मोग वळखून घेता आनी ताच्या विदलल्या काळजांतल्यान पवित्र सभेच्या संस्कारांनी वावती तुज्या जिविताची बर्थी आमकां दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. Amen. सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा देव बसूया.
Oceane corum favor. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपोदवेदराणी ससनाच्या देवा सरकाळी आणि सर्वंथई आम्ही दुखाधीन वासूं फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो आमच्या ससनी गवळ्याम तू हिंडू तू केदीन सुसांडी नाही पूण भगवान धर्मदूता वरवीं निरंतरी तो राखताय तुझी पवी सभा सोलोवच्याक तुझ्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गोवळी तांकां नेमल्याय देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदार बाराम सांगाती तुझे मायमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. Povit, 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 dălbaraso सर्वेस्वर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्यात धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस मारून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणचे. तेच बरे जेवण जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत पातकांचें मुखान मेळच्याक तुमचे बसतूं आनी समेस्त मनशां बसतूं तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bhavata Sagat Pagatuyam. Somya Jesu तुझे मरण आम्ही संभ्रमता तुझे पुनर्जीवन पो आम्ही परगडता तुझ्या येण्यान सोम्या जेजू आम्ही अद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवण्याची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा
आनी सगळ्या याजकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पूण जिवंतपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाची मागीर सांगाती भगवंत दमदुताम भगवंत जुवांव आनी सर काळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थनेन धैर्य घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी कुशी घालता तुझी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे शिकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबच काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंत जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेकल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्यार असो ती पदून महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धमदता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोम्या आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हज्या भितरांचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. गवळ्या बोऱ्या इस्सा करया एकाचान मोच्या सोम्या जेजू येण्याक स्वादी रक्त हात
सर्गी मनान आमकां पोसच्या आमाचेवा कंठी दुकान कशा वावरांत आमच्या विशेवा पुनर्जीवन पोनांत आमच्या धन्य देवा ससनी कुदक सदांच लाभोवच्या आमच्या बाबा गवळ्या बऱ्या इसा करया एका जन्मोच्या सोम्या जेजू येण्याक स्वाधीन रक्त तुझा सर्वंदरा बसलेल्या संसाव स्वारा पदका मरणांत सोडल्या आमच्या तारुका पाटय उसवा दांडे काळोख दाड आमच्या तुझ्या दाखय दायेन वाट पोचे तुझ्या मोगाच्या गोळ्या बऱ्या इसा करया एका जन्मोच्या सोम्या जेजू येण्याक स्वाधीन रक्त तुझा प्रार्थुयाम. भोव मोगाळ बापाम मनीस जाल्यार तुज्या पुतान निमाणे जेवणार शेवटपर्यंत आमचो मोग करून दाखयलो. त्या जेवणार जेजूच्या हृदयाक तकली लावन बागेवन सुवावन तो मोग गुंडायेन ओळखून घेतलो. त्या निमाणे जेवणार दिल्ल्या तुज्या पुताच्या कुडीर रक्तान आमी आतां दोशी जाल्या. ह्या भाव भयणीच्या जेवणांतल्यान दिसान दीस अदीक जेजूचो मोग गुंडायेन ओळखूंक ताच्या जिवान भरोवंक आनी ताच्या मोगाची आज्ञा जतनायेन पाळोवंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदादे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजू बाळक सल्माला संतोष पावया गर्वा कावणे निदला पोळे रव्या बडव्या संगे संतोष पोरीत गीतां गाव्या गवळ्या संगी मोगा बरीत काणी काढया देव देवासो देवला संसारा राय रायांसो निदला त्यातनान कोराजासो गैतांतळार फाकोन प्रकाश सगळ्या बैतळा जेजू बाळक सल्माला संतोष पावया गर्वा कावणे निदला पोळे रव्या बडव्या संगे संतोष पोरीत गीतां गाव्या गवळ्या संगे मोगा बरीत काणी काढया मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मेळ्या आशीर्वाद तुझे कृपे नेवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.